चिकन घालीक जालें आतां चिकन शेवले सामकें नंबर 1 असो जाय. चिकन घालीक जालें हें शेवले खूब रांद रे हांव. खबर आसा न्ही घरा कडेन हांव जाल्यार रांदतां. म्हाका हें रांदपा पडोन गेलो ना. आनी म्हज्या जिवाक 2 दीस हांव बरो ना म्हूण कळ्ळें जाल्यार हांव मागीर एक 8 दीस हॉस्पिटलांत न्हिदोन रावतां. तें म्हज्यान कोणाक सांगनाका, म्हजी आख्खी फॅमिली जाणा. म्हज्या जिवाक 1-2 दीस त्रास जाले म्हूण कळ्ळें जाल्यार मागीर एक 8 दीस हॉस्पिटलांत व्हरून न्हिदतां. तें रे चिकन शेवले हो भिकणा रोस, हो कितें शीता तोप, हें काळीज धांपून दवरलें तें आनी गार्लीक आनी चिकन शेवले कोत्ता हांव आतां. येतात कितें करप रे बाबा. शी चिकन शेवले, चिकन शेवले सासणां जिवितां नशिबां मेळपा ना असलें खूब कोणाक.